फोणकुलांच फोणकुलां, फोणकुलांच फोणकुलां. पावसाचे दीस रस्त्यार फोणकुलांच फोणकुलां. हांगा एक सभाघरांत पयशांचो हुंवार, पूण गोंयचे तिजोरींत फोणकुलांच फोणकुलां. हांगा मनी की बात एक कला. डबल इंजीन सरकारान मात फोणकुलांच फोणकुलां, फोणकुलांच फोणकुलां. हांगा सगळो सुशेगाद सरकार वेव्हार. आश्वासनां मात 2023 बजेट अजून चालीक लागना. फकत उतरांचो बाजार, उतरांचो बाजार, उतरांचो बाजार. फळदेसाय उलयतालो आनी ताजे पयलीं संकल्प उलयतालो आनी खूब जाण उलयताले. गेल्ले डेव्हलपमेंट करपाक म्हणून भायर सांगताले. आतां एसेंब्लीन उलयतना बस ना, हुंवार आयला, शेतां बुडल्या, पावर केबल दिला पूण टेंडर जायना. आयक रे मागीर सांग रे तूं, आयक रे. कॉलेज बांदली ती हांवें मेन्शनूच केलं ना, पण केला. भरपूर डेव्हलपमेंट केला. तुका म्हणचेच पडटा तें, सगळ्यांक म्हणचेच पडटा. पूण हें पळोवन म्हाका बरें दिसता की हे 8 आमदार हांगाच्यान थंय वचून एसेंब्लीन येवन तरी तांकां खरें उलोवचें पडटा. तें मागीर देवा फुडें कितें उलयल्लें तें मागीर देवान सांगिल्लें बी त्यो खबरो सोड. तें तरी एक बरें दिसता की ह्या सभाघरांत सत्य म्हणटा तें उलोवचेंच पडटा. आनी सत्य म्हणटा तें अशें की लोकांची कामां कांय जायना.